flagship scheme of Directorate of Social Welfare is Atal Asra Yojana, and the aim is to provide housing in order to improve the living conditions of the economically disadvantaged communities, particularly SC, OBC, EWS community, etc. Similar scheme is there in tribal welfare department also. Fortunately, that scheme is getting a tremendous response in Atal Asra Yojana scheme. The Atal Asra Yojana scheme म्हणजे तातूंत भितर आमचे दोन म्हणजे जे गरीब लोक आसात, जे SC असतले, OBC असतले, ST असतले, ST खातीर वेगळे डिपार्टमेंट आसा, सो वी आर नॉट कवरिंग अप शकना. तांकां TCP चे लायसन्स लागता, तांकां प्लॅन मंजूर सँक्शन करून घेवपाक, अप्रूव करून घेवपाक जाय. ह्यो सगळ्यो कटकटी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बसून हे सुटसुटीत प्रक्रिया केली आणि ताका लागून सेड दॅट वी नीड टू सिम्प्लिफाय द स्कीम अँड ही हॅज ब्रॉट इन सम न्यू कॉन्सेप्ट्स इन दॅट. आता तेच हांव सांगता आनी ताच्या खातीर आमी कितें करतात, एक स्पेशल ड्रायव्ह दवरतात ऑल अक्रॉस गोवा. All those pending application in whichever constituency, our team, the social welfare team, with all our officers, will go in a particular constituency. आणि ते थंयचे जे आमचे आमदार असतले, मंत्री असतले, कितें असतले, तांकां आमी सांगतले की हातूंत भितर मामलेदार जाय आमकां. एखादे वेळी एफिडेविट सायन करपाची जाल्यार ती तात्काळ करपाची. पेंडींग एप्लिकेशन आसा तांकां आपयतले. तांचे ज्यो कमतरता आसा, तांचे डॉक्युमेंट कितें जावपाक शकना ते एकाच दिसा भितर त्या कॅम्पान भितर आमी करतले. अशें आमी पयले सुवातेचेर एक 7 कॅम्प आमी ठरयले आसात. तांचे नांवां हांव सांगता आनी बाकीचे मागीर सबसिक्वेंटली आमी घेतले. म्हणजे त्या वेळाचेर आमी जेन्ना वतात तेन्ना जे एप्लाय केल्ले आसा आनी तांचे कॉम्प्लाय जाल्ली ना, तांचे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जाल्ले ना, तांचे अपुरे पेपर आसात, तांचे खातीर आमी एक फोटोग्राफर दवरतले, थंय झेरॉक्स मशीन दवरतले, थंय मामलेदार ऑफिस आसतले, थंय स्टॅम्प पेपर घेवन आसतले. म्हणजे एकाच दिसाक तांचे कितें प्रॉब्लम्स आसात तितकी सॉर्ट आउट करून ताका ह्या म्हयन्याच्या भितर मेच्या पयलीं आमी हे जे कॅम्प घेतात तांकां तांच्या अकाउंटाचेर पयशे ट्रान्सफर जातले. अशा पद्दतीचें काम करपा खातीर आमच्या डिपार्टमेंटान अंडर द गायडन्स ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी हें काम करपाचें ठरयिल्लें आसा. म्हणूनच आमचे हे डिपार्टमेंटाचे सगळे जे ऑफिसर्स आसात ते प्रत्येक दिसाक एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतले आनी ती कॅम्प घेतले. आमी पयली सुरवात करतले ते 12 तारखेर 12 मे केपें मतदारसंघाचे आनी कुंकळ्ळी मतदारसंघाची जी पेंडींग एप्लिकेशन्स आसात ती बाळ्ळी पंचायत हॉलांत भितर घेतले आनी थंय तांकां सगळे प्रोसिजर कंप्लीट करतले. 13 तारखेर काणकोण विलेज पंचायत त्रिस्थळ हॉल हांगा घेतले. तशेंच आमी सांग्यार 14 तारखेर घेतले म्युनिसिपालिटी हॉल सांगे. आनीक बिचोलीम आमी 16 तारखेर घेतले 16 मे. ते थंय वेन्यू आसा तो येतलो आमकां समवेर इन बिचोलीम. आनीक ताजे नंतर अर्ज आमी करतले. सगळ्यांक सांगपाक सोदता न्यू एप्लिकेशन त्या दीस घेवची ना आमी. आसा ती पेंडींग ती एक फावटी फिनिश जाले नंतर परत अशें ड्रायव्ह करून आमी परत नवी एप्लिकेशनां घेतले. ही फक्त तांचे पेपर इनकम्प्लीट आसात आनीक कांय कारणाक लागून उरलेले आसात. ती सगळी सरकारी मशिनरी त्या जाग्याचेर व्हरून ते सगळे कंप्लीट करून आमचे टार्गेट आसा 1 म्हयन्या भितर तांच्या अकाउंटाचेर पयशे वचपाक जाय हें टार्गेट आसा. एक मतदारसंघाचे खूब आसात पूण आमी मॅक्झिमम एका मतदारसंघान ह्या वर्साक 200 क्लियर करतले सो दॅट एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी गेट्स द ऑपॉर्च्युनिटी. तितक्यांकूच आपयतले तुमी? तितक्याकच तांचे पेंडींग आसा तांकांच आपयतले आनी नवी फिनिश जातकच आमी नवे एप्लिकेशन रिसीव करतले तांचे खातीर वेगळी. हाचे पयलीं आमी हो ट्राय करून सोंपयल्ले आसात पण आतां नवे जे आमी कांय तांकां रिलॅक्सेशन दिल्ले आसात. एग्जाम्पल आमी एखादे वेळ सरकारी जाग्यान भितर घर आसा किंवा पगुंदादीन भितर आनी गेले ते गोंयकार आसात 30 इयर्स आमी त्या हाजे कडच्यान घेतले पंचायतीन. 2564 लोकांक आमी ताचो लाभ दिला आनी सादारण 56 crores स्कीम 56 crores आतापर्यंत ताजेर मोडलेले आसात. आनीक जे 2022 सान आमी खूब जोरान घेवन हांव जेन्ना मिनिस्टर जाला तेन्नाच्यान ही स्कीम खऱ्या अर्थान मुखार वचपाक लागले. म्हाका दिसता की 50
75% आसा ती ह्या 3 वर्सांकच जाल्ले आसात आउट ऑफ ह्या 2 वर्सां कळ्ळें न्ही 2564 आसा पळय न्ही 75% ऑफ एप्लिकेशन्स आर प्रोसेस्ड ओनली इन दिस. आता तुम्ही जे परत फॉर्म मागताले तुम्ही स्टार्ट करता एलिजिबल किती आहात तेका डॉक्युमेंट. ओके आय विल. There are two things. First thing is the applications GIF as a payment. Clearly, it is for the purpose of construction of a new house, reconstruction, and repairs. For new house, the financial assistance that is given is 3 lakhs, and for repairs it is 1,50,000. And income criteria is 3 lakhs. Income which is annual income, annual family income is to be 3 lakhs. So the documents म्हणजे first thing is ownership documents, house tax receipt, तातूंत ताचे identity documents. Then you need a engineer. Identity need for voting card or Aadhaar card? Yes, Aadhaar card will do or voting card. And main important is the estimate. Also estimate certified by engineering estimate PWD आणि no any private engineer. Any private engineer. पण पयलीं कितें जातालें की पयलीं खुबश्यो त्रुटी आशिल्ल्यो त्रुटी इन द सेन्स लायक इट वॉज डिफिकल्ट टू गेट द ओनरशीप डॉक्युमेंट कारण आज्याच्या पणज्याच्या नांवान घरां आसतालीं एंड इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट सो गव्हर्मेंट मेड इट सो इजी दॅट हाऊस टॅक्स रिसीट वॉज कन्सिडर्ड एज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट. रिसेंटली वी ऑल्सो हॅड इश्यूज इन सम ऑफ द especially these ownership issues only Komdat property जो काही issues असतात पहिले. So there also we have made it made simplified the procedure. And EWS certificate this time what we have done is we have done EWS certificate compulsory. कारण खूप वेळा EWS there is a gray area and there might be a misuse of the scheme. So my humble request for all the applicants whose applications are pending that on the day of the drive they should come ताच्यानी तांचे बरोबरचे जे आमी डिफिशियन्सी तांकां ऑलरेडी पॉइंट आउट केल्या कितें कितें डॉक्युमेंट तांच्यानी हाडचे. सो आय रिक्वेस्ट देम की तांच्यानी जाता तितले ते डॉक्युमेंट हाडचे आनी ते डॉक्युमेंट कंप्लीट करूनच ऑफिसार येवचे. बारीक सारीक खंय सिग्नेचर मारली ना खंय फोटो ना आनी कितें ना दोज ऑल थिंग्स वील बी टेकन केअर ऑफ देर. And more particularly, let me request because we have received complaints saying that some Mamlatdars are not issuing the EWS certificate. It is not so. Mamlatdar need not issue certificates for a particular purpose. So I hope the applicants cooperate